मायमगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. बेतोडेचे ग्रामसभेत MRF शेड प्रकल्पा वयल्यान जालो वाद. पंचायतीची उदरगत जायनाशिल्ल्यान थळाव्याचो ग्रामसभेचेर बहिष्कार. कर्नाटकात वचपी कदंबा बस पाजरखणी पावताच डिझेल सोंपिल्ल्यान पडली बंद. लोकांची धांवपळ. राज्यांत हो सप्तक आसतलो सुखदेणो. नितळ मळब उरतले तिगून. दनपारां कांय प्रमाणात जाणवतली उष्णताय. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बेतोडा ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत MRF शेड प्रकल्पा वयल्यान वाद निर्माण जालो. पंचायतीची उदरगत जायना असो आरोप करून कांय थळाव्यांनी ग्रामसभेचेर बहिष्कार घालो. दिल्ल्या काळांत MRF शेड बांदून पुराय जाली ना असो दावो करून ग्रामसभा बेकायदो आशिल्ल्याचे आरोपूय थळाव्यांनी केल्ले. पूण सरपंच मधू खांडेपारकारान थळाव्यांचे आरोप न्हयकारले. बेतोडच्या कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पाक लागून थळावे बेजारल्यात. कोयर प्रक्रिया प्रकल्प गरजेचो आसा, पूण आता 2 वर्सां जाली तरी प्रकल्पाचे काम पुराय जावंक ना. उदकाचो उणाव, रस्त्यांची वायट स्थिती, CCTV कार्यरत ना ते भायर स्क्रॅप यार्डा परतून सुरू केल्ल्याचेय थळाव्यांनी सांगले. वाठारांत आशिल्ली धोक्याची झाडां अजूनय कापली नात. आयल्ले खेपे आमकां आश्वासनां तें करतलो पण प्रत्यक्षान कांयच घडना हांगा. त्या खातीर आमकां हो स्टँड घेवचो पडला. सगळे हे आसात न्ही नागरीक, आमी जे प्रश्न दिल्ले न्ही ते आतां उठोवन भायर आयिल्ले आसात. खंयचो मेजर प्रश्न खंयचो? मेजर प्रश्न म्हणजे जो पोल्युशन आमकां सरकारान 50 लाख रुपया दिल्ले हेच्या कचरा प्रकल्पा खातीर. ऑलरेडी 95% काम जाल्लें आसा ह्या प्रकल्पाचें. फक्त 5% काम उरलां. आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायम ठराव घेवन सुद्दां धाडलो. पळय कितें जाता इतलें बेगीन जावपाक जाय म्हणून काम हें अजून पर्यंत जावंक ना. अशी हो कचरा प्रकल्प म्हणटा तो मोठो. फाल्यां जर आमच्या पंचायतीचो जर कचरा प्रकल्प जर भायर वचना न्ही जाल्यार आमकां खंय तरी आमकां सगळ्या नागरिकांक त्रास जातलो. म्हणून सरकारान ते 50 लाख रुपया दिल्ले आसा. पूण तो अजुनूय तो हे जावना, सक्सेस जावना तेंचे. केन्ना पासून सुरू जाल्लो? आतां जाग्यार 1.5-2 वर्सां जालीं आतां. स्पीड ब्रेकराचेर आतां स्पीड ब्रेकराचेरूच थंयच कॅमेरा आशिल्लो. आतां कॅमेरा आशिल्ल्या कारणान कितें जालें, पुलीस डिपार्टमेंटान येयले पळय तेन्ना तेंचे फुटेज तांकां अशें दिसलें की हें सामकें इजी जातलें म्हणून. जेन्ना फुटेज चॅक करपाक गेले पळय न्हू त्या वेळार थंय ते रिचार्ज केलो नाशिल्लो कॅमेरा. आनी जेन्ना एका सरपंचाक जेन्ना विचारलें पळय न्हू तेन्ना तेणें कितें सांगलें, रिचार्ज आमी तो केल्लो ना, ते आपूण पळयना, ते सेक्रेटरी पळयता, आपल्याक ते कांय लागना म्हणून. जेन्ना ताका विचारलें परत कितें हाका तुमची कांय जबाबदारी ना, तर तेणी तें उत्तर दिलां, तुमकां तें तो फिटेज आसतलो, म्हाजे कडेन अजून व्हिडिओ आसा. तेणें डायरेक्ट सांगलेलें आसा की कुत्री माजरां जर मरत जाल्यार ते आपूण पळोवपाक शकना म्हणून. अशें बरे ग्राम म्हणजे सिनियर जे ग्राम आसा, हो हेमंत आसा, हो सदानंद आसा, हे म्हाका दिसता 20-25 वर्सांच्या ग्रामसभेक येता. पूण तांकां सुद्दां तो म्हणजे तो कांयच तुका सांगता, तो डायरेक्ट सांगता की हांव ही ग्रामसभा वायंड अप करतलो म्हणटा. तो डायरेक्ट सांगता, चड उलोवपाचें ना म्हणटा तो. आमकां तो ग्रामस्थाक तो उलोवपाकूच दिना. आमी 4 ग्रामसभे पयलीं सर घरटॅक्साचो इश्यू आसा पळय तो होल्डिंगान दवरलेलो. होल्डिंगान दवरला आसतना ग्रामस्थाक विस्वासांत घेनासतना हेंच्यांनी न्यू जी पळय तेंची एमावंट जो पळय वाडयल्लो आसा पळय तो घेवपाक लागले. आमी जेन्ना होल्डिंगान दवरलेलो आसता तेन्ना तेंच्यांनी तो एक्स्ट्रा पयशे घेवप नासता. हे विचारले आसतना ते कितें म्हणटा, पूण थोड्यांनी बिराडो भाड्याक दवरलेले आसा ते रेंट कमी दिना आनी कितें. पूण प्रत्यक्षात पळोवंक गेले जाल्यार आयज आमच्या बेतोड्यान ग्रामस्था पेक्षा भायल्या लोकांची जी पळय बिराडाक रावपाची हें आसा ती चड जाल्ली आसा. आनी तांकां भितरल्यान पयशे मेळटा काय कितें आमकां खबर ना. कित्याक तर आयज एका घराचे पयशे जे पळय आसा न्ही, आमचे सारकेले मनशाक एका घरा खातीर जर तर 2,000 आनी 3,000 जर तर भरचे पडले जाल्यार बिराडाक दवरपी मनीस कितले पयशे भरता हे आमकां ते कळोवंक दिनात. ते वेळार तुमी RTI अंडर मागून घेयात म्हणटा. पूण प्रत्यक्षात तशें कांय घडलें ना. लोकांक जे ग्रामस्थ जे पळय आसा न्ही तांकां कमीत कमी पयशे घेवन ह्या पयशांचो वापर ते पंचायतीन करूंक जाय अशी. पूण ते ग्रामस्थाचे पयशे लागतात आनी तेजो तो जितलो इन्कम येता ते इन्कमाचे कांयच गांवांत उदरगती खातीर वापरनात. कोयर प्रक्रिया प्रकल्प 95% तयार आसा. कांय थळाव्यांचो विरोध आशिल्ल्यान हे प्रकरण उपजिल्लोधिकारी न्यायालयांत आसा अशें सरपंचान सांगले. नवी पायपलायन, स्ट्रीट लायट, स्पीड ब्रेकर, रस्ते, गटार तशेंच पंचायत वाठारांत बंद पडिल्ल्या CCTV कॅमेरे सक्रिय करपा खातीर सगळे यत्न चालू आसात अशेंय सरपंचान सांगले. बेतोडा जंक्शनाचेर येरादारी सिग्नल यंत्रणा मेळोवपी बेतोडा ही फोंडेची पयली पंचायत आसतली अशें तो सांगता. आमचो जो गार्बेज प्लांट जाता MRF शेड हांगसर वैद्यनगराचो
ते काही लोकांचं थंय सामकें आमगेलें काम जवळ जवळ सोंपेलें आसा. म्हाका सारकें एक 4-5 दिसांचें काम करून उरलेलें आसा. हांव तशें एक्झॅक्ट सांगूंक शकना की काम कितलें आसा तें, पूण तें अशें जाणून कळ्ळें की एक बाबा 4-5 दिसांचें काम आसा. तें काम जावचें, पूण कांय तरी लोकांचो ओपोज येवपाक लागलो. ओपोज येवपाक लागलो गांवांत तणाव वाडचें न्ही. आमचें मत अशें आसा गांवां भितर आमच्या भावां भितर तणाव जावचें न्ही, आमचे तंटे जावचे न्ही, म्हणून आमी डिसिजन बरें शांतीतायेन घेवचें अशें प्रयत्न केलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयांत कदंबा ट्रान्सपोर्टेशन आतां आपल्या सर्विसींत उणें जायत चल्लां. म्हापशे सावन कर्नाटकाक वचपी कदंबा बस पाजळखणी पावताच डिझल सोंपिल्ल्यान बंद पडली. लोकांक आडखळीक तोंड दिवचें पडलें. तशेंच कुंकळे एका कदंबा बशीचो अपघात जालो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. हांगा काल इन्सिडेंट जालो तो असो की म्हापसा साकून एक बस लोकांक घेवन ती टुरा गेल्ली, कदंबा बस आमची टुरा गेल्ली बेंगलोर कर्नाटका हे सायडीच्यान. पूण राती जेन्ना 8:30 सुमार ही बस पाजळखणी पावली तेन्ना ती बंद पडली. आनी बंद कित्याक पडली? डिझली पडली. ही लज्जे गजाल, डिझली बंद पडप म्हणलें जाल्यार. आनीक डिझल घातली, हाडून घातलीय बी, पूण बस स्टार्ट जायना जाली. आनी मागीर दुसरी बस हाडून त्या लोकांक तेणी म्हापशे हांगा पावयले. डिझल म्हापशे साकून कर्नाटका इतले कडेन ह्या बेंगलोर गांवांक जर भोंवोन येतले जाल्यार जितली डिझल लागता ही तांकां खबर जाय आसता, पूण ही तांकां ज्ञान ना तेजें. म्हणून आमी म्हणटा बशीन जें काम करता, बशीचो धंदो आसा तांकां ह्या पोस्टाचेर बसोवचें. तुमी हाडटा कोणाकय बसयता आनी अशें करून हांगा लोकांक त्रास जाता. आनी इतलेंच न्हू, तितून चुकीच्यो बायलो आसल्यो, ह्यो बायलो सुद्दां हांगा बेश्ट वटवट काडून रावपा पडले. आनी त्याच बरें हेच न्हू, काल कुंकळे एक एक्सिडेंट जालो एक कदंबा बसीकच, आनी ती आतां पुलीस स्टेशनार आसा. म्हणजे खंय तरी कदंबा कॉर्पोरेशन आसा हें बरें करपाची. धारवाड बेंगलोर मेरेन पावले पुढे, हय बेंगलोर, पुत्तूर, परत हुबळी, उडपी, मुर्डेश्वर, मुर्डेश्वर. हय. आनी हांगा कितें जालें मागीर? हांगा पावतरे आतां गाडये कितें जालें? आता गाडयेक कितें कितें पेट्रोल कमी, सॉरी डिझल कमी आनी वारें कितें हय. येता आसतना सडनली बसाक हिंगा बंद पडली. ही बंद पडली म्हणटकच कितें केलें लोकांनी परत ते दुकून मातशें मुखार वयली. चोवपाक गेले जाल्यार त्या बायसालाचेर डिझल. तूं सांग म्हाका आतां हितून लॉंग डिस्टन्स आतां डिझल आतां ती कितून आसली खबर ना मातूय पडून. मागीर गेले गेल्यान गेले आनी गेले ना बोले दुसरी बस येयल्या त्या बसा म्हाका आमी कितें म्हणटा आतां ते कदंबा कॉर्पोरेशन व्हडलो तितून इंजिनियर आसताय. इंजिनियर म्हणटकच ताका आतां खबर आसपाची बाबा थिंगसान म्हापशा सान कर्नाटका सगळ्या भोंवण करून कितून लेगून डिझल हप्ता ती जाल्यार एका इंजिनियरान दोन केसा फायदो. कितल्या केसा फायदो तें तर मात पयस बांदना तें काडचें दोता कित्याक हें अशें करून एक्सिडेंट जावपाक. एक कदंबा कुंकळ पुलीस स्टेशनाचें आसा जाल्यार हें जालें चल कितें कदंबा कॉर्पोरेशनान हेजी मातशी चवकशी करची आनी बरें इंजिनियर आहा ते हाडचे हप्ता दवरचे आनी बस सुटपा टायमाचेर पेट्रोल हिंग सान तिका कितू हप्ताची आमी इन्क्वायरी करची. आनी बंद पडली 8:30 सुमार बंद पडली आनी दुकून वयली बायलांक भायर चलो पेट्रोल डिझल ना चल्लें कितें. इंजिनियर हे इंजिनियर बसताय बेश्ट पगार राहताय कांय ना कांय खबर ना कितें करपा तें जाल्यार पेट्रोल आहा डिझल आहा ना तेजें खबर ना. चलता कितें वाऱ्याचें चलता तर ती लायटीचें चलता डिझल घालपा जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी मुजैफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. देंपो कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्सान द गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या जोड पालवान युनियन बजेट 2025-26 पॅनल डिस्कशन घडोवन हाडलें.
संघटनेच्या अर्थसंकल्पांत सादर केल्ल्या मुखेल खाशेलपणां, परिणाम आनी संद हांचे विश्लेशण आनी विचार करपा खातीर खर्च आनी उद्देग फुडाऱ्यांक एकठांय हाडपाच्या हेतान पॅनल डिस्कशन जालें. अर्थशास्त्र विभागाचो हो एक उपक्रम आशिल्लो. You know what are provisos? That first the section says if so and so, then so and so. Then there are 10 different conditions. But if this happens, this happens, this happens, this happens. All of that creates confusion for even us. Now they are removing all the provisos. They are making a very simple language section directly. So very easy to understand. But we will be all stuck with the past knowledge. We will keep on interfering. What is the correct? What is the wrong thing? You are lucky that you have no knowledge of the past. So you can with a clean slate. You can start afresh and become experts. The other one which we are using, 1961 Act, has become so archaic and so bureaucratic and so cumbersome because of multiple amendments which are done over the period of time. So here is an opportunity for all of us to look fresh with a new act, and those people who are preparing for chartered accountancy or cost accountancy maybe in a year or so will have to look at what are the new developments which are taking place so that you are abreast of the development. Gaurav, you explained it very beautifully. I tell you, the basic confusion came in about this income tax exemption or rebate. It is not even an exemption of about 12 lakhs, etc. Because people read that up till 12 lakh rupees there will be no tax. And on the other hand, on the other page, we saw the slab rates which start from 4 lakh and below 4 lakh and above 6 lakhs, etc., etc. So, how do you avoid this particular confusion? How does a student actually look at this? There is a promise right now. There's a high-level committee which they are going to form, and they're going to come up with the Lok Vishwas bill. I think Lok Vishwas bill 2.0. That's what they call it. And what they intend to do is they want to decriminalize so many regulations which are there related to factories and boilers, related to labor, to the knowledge of for the benefit of all the students here. You would not believe that there were some provisions in the regulations. If you don't have a board displayed in your factory, you could be arrested. From the finance minister's point of view, this budget has been specifically for people to increase their purchasing power, right? Yes. Now, a large chunk of our population is in the farming sector. Okay, and the farming sector has been being protected by the government for so many years now. Okay, but still, the farming sector, although it provides 18.2% to the GDP, okay, seems to have not been given much in this budget. What you said about infrastructure, about putting up cold storages and things like that will definitely help the farmers, and especially in Goa as well. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी मुजेब शेख. किटला फातर्प्यां आजोबा देवस्थानाचो वर्धापन दीस मनयलो. धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळीचो लाव लोकांनी घेतलो. भाविकांची उपाट गर्दी ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी. पळयात कांय भक्तिमय खीण.
आजोबा देवस्थानाचो वर्धापन दिवस म्हळ्यार पिंडकोत्सव आनी दुसरी वर्स पद्दत भरगत अशी गर्दी चंपारणची आतां पळोवन अशे असंख्य गर्दी जाल्ली आसा. सगळे भाविकांक जे जे लोक हांगा येयल्ले आसात सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक देवांनी ज्यो मनोकामना सगळ्यांचे आसा ते पूर्ण करपाक मागता. जे आजोबा देवस्थान सकाळसान पुजा जाली त्या सगळ्या वांगड्यांनी रावन पुजा केली आनी सगळ्यांक आयज देवस्थान कमिटी आनी वांगड्यांनी सगळ्यांक पुजा जाली उपरांत आयज सगळे भावीक सकाळ पासून आतां पर्यंत एक भरगत गर्दी जाल्ली आसा. एक जागृत देवस्थान आजोबा देवस्थानाचें हें आसा की कोणूय जर चुकलो वाट चुकलो आसत आनी आजोबा देवाक जर हाज्याक जर उर मारीत जाल्यार तो वाट दाखयता अशें आमी पयलीं पासून आयकत आसा. अशें आमचें जागृत अशें आमचे राखणदार आजोबा देवस्थान तेजो आज वर्धापन दीस जे भरगत सकाळसान आतां पर्यंत हजारान लोक जेन्ना हांगा येयले भावीक सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक देवान तेंची मनोकामना पूर्ण जावची अशें देवा करता. आळेराजाची वर्धापन दीस जातलो. आळेराजा हो राखणदार जे आमचे मेन देवस्थान श्री गोंदूर शांतादुर्गा केटकर आनी तेजोच हो पाठ आज सकाळसान आमचे होमगण आसलेले तेजे नंतर प्रसाद वगैरे भावीक खुबशे जाण आयले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवांतल्यान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. अवर लेडी मदर ऑफ द पुअर हायस्कूल तिळामोळान टाळ बेकरा वरवीं 4-3 गोल फरकान इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हायस्कूल परोडाचेर जैत मेळयलें. इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हायस्कूल परोडा आणि PTA मेंबर्सांनी हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. ऑल गोवा स्कूल सर्तीत वट 16 शाळांनी वांटो घेतलो. कुंकळीचो आमदार आणि विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव आणि केपेचो आमदार आल्टन डिकोस्ता हाजीर आशिल्ले. खेळा मोगींनी एका बऱ्या सर्तीचो लाव घेतलो. पळयात रोमांचक डावपेच. Teamwork makes the dream work, and what we can see here is the teamwork of the school which has made this tournament successful. So Mr. Sabaski, headmaster आणि आख्याच क्लाक जो टोर्नामेंट घडून हाडल्यापासून जायत्यो वस्तू फादराच्या मोतीन हेडमिस्टरच्या मोतीन आज क्लाब पासत करपाक. And definitely I, along with our leader of opposition Babu Yuri Alemau, definitely will work together to get all the dreams of this school successful. The dreams are there, विचार आसा ते स्कूलाचे जावपाक खरें जावपाक हांव आनी बाबू युरी दोगांयनी वावुरतले. आनी असोच हो एकवट जेन्ना आतां फादर सांगतालो 12 स्कूलांनी पार्टिसिपेट केल्लो 12 स्कूलांमध्ये हो टोर्नामेंट घडून कोऑर्डिनेशन इंटरॅक्शन विथ ऑल द स्कूल्स अँड मेड द स्कूल्स बॉन्डिंग एक गुड केलें. सो सबास्की फादराक आनी आख्या तेजे टिमीक डेफिनेटली दिस वील बी अ ग्रेट सक्सेस इन गेटिंग ऑल द स्कूल्स टुगेदर. सो आनीक पावटी हेडमिस्ट्रेसाक फादराक मॅनेजराक आनी आख्या टिमीक काळजा मनोसान देव बरें करूं म्हणटा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख. हो सप्तक सुखदेणो आसतलो. नितळ मळब तिगून उरतले. दनपाराक कांय प्रमाणात उष्णताय जाणवतली. IMDचो अदमास. तापमानात व्हड बदल जावचो ना. हवामान सुके उरतले असो अदमास आसा. येता त्या दिसां खातीर IMDन हवामानाची कसली चिटकावणी दिवंक ना, पूण सकाळी आनी सांजे धुके पडपाची शक्यताय आसा. वाहन चालकांनी जतनायेन गाडी चलोवपाचो सल्लो IMDन दिला. सोमारचे चडावत आनी उणें तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 21 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. नितळ मळबांचो अदमास. सकाळी आनी सांजे धुके. प्रवाशांक सादुरतायेचो सल्लो. हवामानात व्हड बदल ना. सोमारचे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 21 डिग्री सेल्सियस. बोटधनियांक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.